थोडे दीस फाटीं भरपूर लोक आयिल्ले म्हगे ऑफिसान सांगपा म्हाका की एक मनीस आहा की तेंगे फायल म्हाजे घराचे कोमुनिदाद प्लॉटाचे तो घेता तेंची फायल आनी तो सांगता तांकां एक फायली फाटल्यान 30,000 रुपया दिवपा जाय तुगे फायल 300 स्क्वेअर मिटरा भितर आहा जाल्यार प्लॉट आनी 300 स्क्वेअर मिटरा भायर जाल्यार 35,000 दिवपा जाय. लोकांनी इंचारलें तेन्ना हें कित्याक ते पयशे दिवपाचे ते फायल पुश करपा जाय म्हूण पुश करपा आनी ते कलेक्टरा आनी एडमिनिस्ट्रेटराक दिवपाचे ते पयशे म्हूण. हें चोरयेची खबर. व्हडलो चोर. हांव लोकांक मागतां असले लोकांक हे एजंट जाल्यार लोकांक चोरपाक सरकारान नोटिफिकेशन काडलां. नोटिफिकेशना प्रमाणे एक फी आसा आनी ते फी फारीक करतना तुका रिसीट मेळटा. हें अशें करून न्ही तें तूं हें पुशींग द फायल म्हूण वा कितें तो एजंट व्हडलो जालो आनी लोकांक वॉर्निंग दिता की असले लोकां फाटल्यान वचनाका. हे असले लोकांक पयस दवर. हे लोक हांव नेणा हे लोकांक बँकाचें आनी कोणाचें रीण आहा जाल्यार आनी हे तुमची कुस्तार हे चोरूंक सोदतात तुमकां आनी ते रीण भरूंक सोदतात. मातशें कुयदाद घे आनी हे लोकां फाटल्यान वचनाका. हे लोकांक आयकनाका. हे तुमकां काबार करतले लुटतले आनी तुमी फोंडां पडटले.